नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आयच्यान सुरू जावपी 18वें लोकसभेचें अधिवेशन विकसीत भारत तयार करपाच्या संकल्पनेन सुरू जाता अशें म्हणून आपलें सरकार सगळ्यांक वांगडा घेवन देश सेवे खातीर आनी जनतेच्यो आकांक्षा पुराय करपा खातीर सातत्यान यत्न करतलो अशें अधिवेशना आदीं संसदे भायर प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें. सरकार चलोवपाक बहुमताची गरज आसता, पूण देश चलोवपाक सगळ्यांची सहमती खूब म्हत्वाची आसता अशें तांणी म्हळें. आपल्या सरकाराक सगळ्यांक वांगडा घेवन आनी संविधानाचें पावित्र्य राखून निर्णयांची गती वाडोवपाची आसा हाचेर तांणी भर दिलो. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली वेंचणूक अतिशय भव्य आनी गौरवशाली पद्दतीन जाली. लोकसभेची वेंचणूक खूब म्हत्वाची जाल्या कारण स्वातंत्र्या उपरांत दुसरे फावट देशांतल्या जनतेन सलग तिसरे फावट सरकाराक काम करपाची परवानगी दिल्या अशें मोदी हांणी म्हळें. देशाच्या जनतेक विरोधकांची बऱ्या पावलांची अपेक्षा आसा आनी लोकशायेची प्रतिश्ठा राखपाक विरोधक तांच्यो अपेक्षा पुराय करतले अशी आस्त तांणी उक्तायली. 18व्या लोकसभेचे खासदार सर्वसामान्यांच्यो अपेक्षा पुराय करपाचो यत्न करतले असो विश्वास तांणी उक्तायलो. 18व्या लोकसभेच्या पयल्या अधिवेशनात आयज नव्यान वेंचून आयिल्ल्या खासदारांनी सभाघराचे सदस्य म्हूण सोपूत घेतलो. लोकसभेचे फुडारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांत पयलीं सभाघराचे सदस्य म्हूण सोपूत घेतलो. प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरी महताब हांणी मोदी हांकां सोपूत दिलो. उपरांत महताब हांकां सभापतीची वेंचणूक जाय म्हणसर मदत करपाक नियुक्त केल्ल्या अध्यक्षांच्या पॅनलाचोय सोपूत जालो. भाजपा खासदार राधा मोहन सिंग आनी फग्गन सिंग कुलस्त हांणी अध्यक्ष म्हूण सोपूत घेतलो, पूण काँग्रेसीचे खासदार के. सुरेश, द्रमुकाचे खासदार टी.आर. बाळू आनी टीएमसीचे सुदीप बंदोपाध्याय हांणी पॅनल सदस्य म्हूण सोपूत घेवप टाळ्ळें. उपरांत केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग, अमित शाह, नितीन गडकरी, शिवराज सिंग चौहान, मनोहर लाल, पियुष गोयल, जितन राम मांझी, राजीव रंजन उर्फ लल्लन सिंग, डॉ. वीरेंद्र कुमार, किरेन रिजिजू, चिराग पासवान, ज्योतिरादित्य सिंधिया, अन्नपूर्णा देवी आनी हेरांनी लोकसभा सदस्य म्हूण सोपूत घेतलो. तशेंच केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी आसामी भाशेंत सोपूत घेतलो, तर के. राम मोहन नायडू आनी जी. किशन रेड्डी हांणी तेलुगूंत सोपूत घेतलो. सी.आर. पाटील हांणी गुजरातींत तर प्रतापराव जाधव हांणी मराठींत सोपूत घेतलो. डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी डोगरी भाशेंत, सुरेश गोपी हांणी मल्याळमांत, सुकांता मुजुमदार हांणी बंगालींत तर दुर्गादास उईके हांणी संस्कृत भाशेंत सोपूत घेतलो. 12व्या पासपोर्ट दिसा निमतान परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी भारत आनी विदेशांतल्या सगळ्या पासपोर्ट अधिकाऱ्यांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडिया पोस्टांत आपलो संदेश दितना जयशंकर हांणी भारताच्या नागरीक केंद्रीत परराष्ट्र धोरणाच्या मिशनाक मुखार व्हरपाक तांच्या यत्नांची तोखणाय केली. परराष्ट्र मंत्रालय पासपोर्ट सेवा अदीक वेळार, विश्वासपात्र, सुलभ, नागरिकां खातीर अनुकूल, पारदर्शक आनी सोपी करपाच्या आपल्या वचनबद्धतेची खात्री दिता अशें जयशंकर हांणी म्हळें. मंत्रालय सुमार 1.65 कोटी पासपोर्ट संबंदीत सेवा नागरिकांक प्रदान करतले अशें तांणी सांगलें. फाटल्या वर्सा पासपोर्ट आनी हेर संबंदीत सेवांत सुमार 15% प्रशासनीय वाड जाल्ल्याचो तांणी कौतुक केलो. नागरिकांच्या दारामेरेन पावपाक मंत्रालयान आतांमेरेन 440 पोस्ट ऑफर्स पासपोर्ट सेवा केंद्र कार्यान्वीत केल्यात अशें जयशंकर उलयले. पासपोर्ट पोलीस ॲप 25 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांत सुरू केल्यात आनी सुमार 1000 पुलीस स्टेशनां आस्पावतात. कागद विरयत दस्तऐवजीकरणाची प्रक्रिया सुटसुटीत करपा खातीर पासपोर्ट सेवा प्रणाली लेगीत डिजी लॉकर प्रणाली कडेन यशस्वीपणान जोडल्या अशेंय तांणी सांगलें. एकूण अन्न सुरक्षा वेवस्थापीत करपा खातीर आनी साठेबाजी तशेंच बेईमानी रोखपा खातीर केंद्रान सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले व्यापारी, घाऊक विक्री करपी, किरकोळ विक्री करपी, व्हड सांखळी विक्रेते आनी प्रोसेसर हांकां लागू आशिल्ल्या गवाचेर सांठो मर्यादा लागू केल्या. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना अन्न आनी भौशीक वितरण विभागाचे सचीव संजीव चोप्रा हांणी सांगलें की वेपारी आनी घाऊक विक्रेत्यां खातीर गवाचो सांठो मर्यादा 3000 मेट्रीक टन तर किरकोळ विक्रेत्यां खातीर तो 10 मेट्रीक टन आसतले. व्हड सांखळी किरकोळ विक्रेत्यां खातीर स्टॉक मर्यादा प्रत्येक आउटलेटा खातीर मेट्रीक टन आनी तांच्या डेपोत 3000 मेट्रीक टन आसतली.
ही स्टॉक मर्यादा 31 मार्च 2025 म्हणसर लागू उरतली. गव्हाच्यो किमती स्थिर उरतली हाची खात्री करपा खातीर सरकार आवश्यकतेच्या आदारान स्टॉक मर्यादाचें पुनरावलोकन करतलो अशेंय तांणी सांगलें. गव्हाच्या उणावा विशीं प्रसारमाध्यमांची खबर तांणी भायर आयली आनी देशांत गव्हाचो उणाव ना म्हूण स्पश्ट केलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.